आमचे गोयचे नेते तसेच बहुजन समाजाचे भंडारी समाजाचे नेते रवी नाईक यांचं अकस्मात देहावसान दिलं। एक करारी असो नेता ताणें स्क्रॅच टू इतले पर्यंत आपली कारकीर्द घडयली। एक पर्व अशें आशिल्लें की रवी नाईक हें नांव घेतलें म्हटल्यार सुद्दां एक राजकारणान भितर जे कोण हे आसा तांकां धडकी भरताली आनी अशें व्यक्तिमत्व आपले नांव दवरून गेले समाजान भितर। सदांच तळागाळांतल्या मनशाक लागून झगडी, सदांच तांच्या उत्कर्शा खातीर तांच्या बऱ्या खातीर केल्लें तांचें काम हें राजकारण केन्नाच विसरूंक शकचें ना किंवा गोंय किंवा इतिहास केन्नाच तांच्या नांवाची नोंद केले शिवाय फुडें कसोच वचूंक शकचो ना। एक खूब समाजान भितर व्हडली पोकळी निर्माण जाल्ली आसा। एक धुरंधर असो नेता सगळ्यांक म्हणजे खंयच्या मळाचेर रवी नाईक हें नांव घेतले शिवाय आमी आमचें वाक्यच पूर्ण करूंक शकना। राजकारणी आसतलो, सगळ्यांक मागीर लागीं करप आसत, शिगमो आसत, कूड मुनकाराचे प्रश्न आसत किंवा कोणाची करपाची सगळीं कामां आसत आनी तितल्याच हातोटीन तो आपल्या विरोधकांक सुद्दां लागीं करतालो। म्हाका दिसता ते सदांच याद उरतले। तांणी केल्लें कार्य हें बहुजन समाजाचे सगळे पिळगेक याद आसा, याद उरतले तांचो लढो। कारण ताणें केल्लें काम हें आसा तें शासनाचें उरलें आनी समाजान एक हेंकूच दाखोवन दिल्लें आसा, देखणींनी देख त्या देखणीचेर रवी नाईक हे आयज आमच्यान ना पण तरी पण तांची स्मृती ज्यो आसा तांणी केल्लें कार्य आसा तें सदांच उरतलें। देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती दी आनी तांणी जो समाजाक एकठांय करपाचो आनी त्याच बरोबर गोंयच्या हाजे खातीर जो तळागाळांतल्या लोकांच्या उत्कर्शा खातीर उदारा खातीर घेतिल्लो लढो जो आसा, वसो जो आसा तो असोच कसो फुडें उरतलो, चालूच उरतलो। तीच तांच्या आत्म्याक खरी श्रद्धांजली। एक भंडारी समाजा खातीर एक कितलें मोठें लुकसाण जालें, कारण एक रुद्रेश्वराची एक रथयात्रा ताणें एक नांव दवरलें भायर काडून। सो हेच्या विशयी खरें म्हटल्यार समाजा खातीर तांची तळमळ ही सदांच आशिल्ली, काली आसा, आयजी आसा। म्हाका दिसता तांच्या चिरंतन हातून उरतली ते ना जालें सुद्दां। कारण रथोत्सवाच्या निमतान सगळ्यांक एकठांय हाडप, त्याच निमतान सगळे शेवटचो तांचो कार्यक्रम जो आशिल्लो तो कार्यक्रम सगळे जे निर्वाचित जे आसताले ते आजी माजी आसात ते पंच, सरपंच, आमदार, कावन्सिलर हे सगळ्यांचो सत्कार सन्मान करप। पण हें एक कारण आशिल्लें, मेन कारण आशिल्लें ते सगळ्यांक एकठांय हाडप, एका माचयेर हाडप आनी ते ताणें मोठ्या प्रमाणांत तांणी साध्य केलें। तो मागीर खंयच्याय पक्षाचो आसूं, समाज म्हणून आनी तातूंत दिल्लें सगळ्यांचें योगदान आसतलें। तांकां एकठांय हाडपा खातीर केल्लो प्रयत्न हो 2 दीस जाले खरें म्हटल्यार ह्या खबरेक। आनी त्या हातूंतल्यान ज्या जिद्दीन आनी ज्या तळमळीन ते सगळे कार्यक्रमाक ते वावुरले, इतिहास सदांच तांकां त्या निमतान याद करतलो। कारण अनफॉर्च्युनेटली त्या दीस हांवूय दिल्ली आशिल्लो आनी हांवूय त्या कार्यक्रमाक पावलो ना, पण ताजी ती तळमळ आशिल्ली तांकां सगळ्यांक लागीं हाडपा खातीर, एकठांय हाडपा खातीर ती साध्य जाली। हय, तो लास्ट प्रोग्राम जालो आनी ती फळादिकी बीन जाली। ते म्हणटाले बीन आमची उलोवणी जाताले ताका रुद्रेश्वराचे आसूं किंवा हे दोनी समाज जे आसात ते एक जावपा खातीर आसूं, एकठांय येवपा खातीर आसूं। कारण शेवटी काम करतना तूं समाजा खातीर करता मरे, कोणा खातीर करता हें म्हणटाले ते। आनी त्या खातीर ते तांचे एक वेगळेच जे हें आशिल्लें एकठांय हाडपा खातीर प्रयत्न करपा आशिल्लो तो प्रयत्न आनी मोठ्या प्रमाणांत जाली, जागृती जाली, उलोवणी जाली। आमी बसले ताजे फुडें, म्हणजे मुख्यमंत्र्या कडेन बसले, बैठको जाल्यो, हांव आसा तातूंत भितर। ताणें म्हाका इनिशिएटीव घेवपाक लायली आनी आमी वचून बसले आनी ते सगळे लागीं हाडटाले। हें तांचें करूंक करताले आनी ते म्हणजे वय हें म्हत्वाचें न्ही, म्हणजे आपूण समाजा खातीर कितें करता तें म्हत्वाचें आशिल्लें आनी तें करताले। खरें म्हळ्यार खूब व्हडली पोकळी निर्माण जाले अशें म्हाका दिसता। आनी समाजान असो नेतो कोणूय ना, म्हणजे शैक्षणीक क्षेत्रांत डेफिनेटली एक आमी इतले उलयतना तो कितलो शिकला हें म्हणचे पेक्षा ताणें पिळगी शिकची
त्या खातीर प्रयत्न केले. खूप जाण खूप वेगवेगळ्या गोष्टी उलयतात, पण ताणें स्कूल घातलें, स्कुलां तयार केली, आपले येदे व्हडले फार्मसी कॉलेज वयर आसतले किंवा बाकीचे सगळे आसतले, हें सुद्दां करून तें नांव उरलेलें. कारण शेवटी नांव केन्ना उरता, तुवें केल्लें काम जें आसा तें उलयता. तें शैक्षणीक क्षेत्रांत ताणें काम केलें आनी म्हणटाले बहुजन समाजाचो भुरगो शिकचो, आपल्या पांयाचेर उबो रावचो, शिक्षणाक खूब फाटीं म्हणून, नाल्यार तो फक्त भाटांनीच काम करपाक उरतलो, नाल्यार हातूनच काम करपाक उरतलो, ते तांचे म्हणप आसतलें. आनी त्या दृश्टींतल्यान तांणी शिकात रे हें दिलें. ते पयर म्हाका नवरात्रीच्या निमतान हांगा सदर थंय येवपाक चान्स पडलो. त्या दिसा हांव कर्मधर्म संयोगान ताचे बरोबरूच बसलो, हाका घडोवन बसलो आनी ती सगळी भुरग्यांची प्रायज दिवपाक लागलो. आनी त्या वेळाचेर ताणें म्हणिल्लें वाक्य त्या वेळाचेर पळया म्हणपाक भुरगीं शिकतात पळय न्ही, ते पळोवन म्हणपाक लागलो कौतूक दिसता. आनी ताणें तेन्ना तें थंय म्हज्या हातांनी त्या वर्सांनी दिवपाचो हें केलो नवरात्रीचे काळार. म्हणजे शैक्षणीक हाजेर सुद्दां म्हणजे पूर्ण जाण आशिल्लो मनीस, वेव्हारीक जाण, शैक्षणीक जाण आनी खंयच्या टायमाचेर कितें करपाचें व्यवस्थीत नियोजन आनी हें आशिल्लें असो राजकारणांतलो चाणक्य म्हटलें जाता.